प्रवेश केला म्हणून तुमकां सगळ्यांचे स्वागत करता। आणि आज वेळ येयल्ली आहा की प्रत्येक मनशान वोटरान ही एक जबाबदारी आहा। केंद्राक परत एकदा मोदी सरकार आणि आदरणीय पंतप्रधानान तिसऱ्यांदा पंतप्रधान करपाक जाय। कारण आमकां दाखोवंक जाय की जगान भारत देश हो नंबर 1 देश आणि जे सदांच GDP सकयल आसली ती आयज खंय 5 नंबरार आहा आणि आमकां काम करून 3 नंबराच्या वयर वचपाक जाय। आणि हे करता आसतना आमचे आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी एक संकल्पना केला की विकसित भारत 2047 म्हणजे जवळजवळ स्वातंत्र्य झाल्या उपरांत 100 वर्सां कंप्लीट जातली। आणि ह्या माध्यमात देशाचो प्रत्येक नागरीक अंत्योदय म्हणजे शेवटच्या बॉर्डरीचेर आसूं, खंयच्या रानावनान आसूं, खंयचे जातचो जमातीचो आसूं, हो सक्षम आपल्या पांयार आपल्या हेचेर उबो रावपाक जाय। आनी तेका बऱ्यांचे बरें शिक्षण आसूं, आरोग्य सुविधा आसूं किंवा रस्ते आसूं, ह्यो सगळ्यो बऱ्यापैकी घरांत रावपाक जाय। ही योजना विकसीत भारत ही चालीक लावपाक जाय। आनी हेच्या खातीरूच पंतप्रधानाची न्हू जाल्यार प्रत्येक नागरिकाची तितकीच जबाबदारी आसा। सरकार आमचे सरकार गबनिंदीन सरकार आसा, केंद्राक आनी गोंयांनी राज्यांनी सरकार आसा। पूण ह्या सगळ्या उदरगत जावपा खातीर केंद्र सरकाराच्या स्किमी अंत्योदया पर्यंत आनी स्वयंपूर्ण गोवा ह्या माध्यमात गोंय राज्याचे गोंय सरकाराचे आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री आमचे यंग एंड डायनॅमिक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ह्या गबनिंदीन सरकारान दोनूय सेंट्रल आनी स्टेट गव्हर्मेंटाच्यो स्किमीचो जावन भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते तसेच सरकारांचे गव्हर्मेंट सर्वंट यांनी बऱ्यापैकी काम केलें। सरकारान गोंय सरकारान मंत्री तुमच्या जारी, सरकार तुमच्या जारी आसूं किंवा डायरेक्ट DC माध्यमान पंचायती थ्रू संपर्क साधले आणि हे करता आसतना बऱ्यापैकी तेजो रिजल्टूय आमकां पळोवंक तुका बरेंचशें कुशल की आमचो परिवार आनी मोठ्या प्रमाणात वाडलेलो आसा। आनी ह्या एक आमच्या प्रवेशाक आमचे बरोबर आसा आमचे फिशरीज मिनिस्टर बाब दिनकर नानलकर, तशेंच आमचे इलेक्शन इंचार्ज आमचे सेंट्रल लिडर बाब आशिष सूद हे ऑलरेडी कांय काम फुडें केल्लो आसा। तशेंच आमचे बरोबर आसा आमचे मंडळाचे अध्यक्ष बाब विनय चोपडेकर, आमचे उत्तर गोंयचे वायस प्रेसिडेंट बाब फ्रँकी कारवालो, आमचे दोनूय ZP आल्दोंची आनी सिरसायची सो मनीषा नायक आनी सो दिक्षा दंडोलकर, तशेंच आमचे जनरल सेक्रेटरी बाब सुनील खाडे, आमचे स्टेट एक्झिक्युटिव्ह मेंबर श्रीकांत शिवानंद, आमचे युवा अध्यक्ष आणि पयलींचे सरपंच रणजीत जोकर, सगळे तुम्ही आता प्रवेश जाल्ले आसा, सगळे तुमचे अभिनंदन। आनी आमचे पत्रकार भावण भयणीनो सगळे तुम्ही सगळे भावण तुमचे भयणीनो भावण भयणीनो बरे सगळे कॉंग्रॅच्युलेशन्स आणि परत अभिनंदन की तुम्ही आयज आमचे परिवारात आयज भारतीय जनता पार्टी मोदीचे परिवार, CMचे परिवार, आमचे तनावडे अध्यक्ष आयज सगळे तुम्ही जॉइन जाल्ले आसा। आणि तुम्ही जॉइन जाल्ले आसा कोणान फोर्स करूं ना। केलो फोर्स आमी तुमकां कोणान कितें दिला आपले स्वता मोगान आयिल्ले आसा। कित्याक आयज आमचो मोदी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर एक बरो ग्लोबल लिडर ते बरें काम करता। भारत देशात त्याला खूप फुडें गेल्लो आसा। आमी 11वी इकॉनॉमी आसली, आयज आमी 5वी जाल्ली आसा। तशेंच 2 वर्सान आमी 3री येतली जातले आनी विकसीत भारत 2047
विल बी नंबर 1. आम्ही विथ अमेरिका आणि विथ चायना आम्ही ती बसतले बरोबर. ते आमचे प्रधानमंत्री आणि आमचे भारताचे सगळे विल बी हॅविंग अ कप ऑफ कॉफी. ते आमचे इतले फुडले गेल्ले आसा. आयज भारत देशान आमचे प्रायम मिनिस्टरान भरपूर काम केल्लें आसा. आयज नरेंद्र मोदी ॲप तुमी डावनलोड करीत जाल्यार तुमी सगळे करपाक जाय. आतां पर्यंत तो कितें करता हे वखदार आनी लास्ट 9 years ताणें कितें कामां केल्ली सगळे बाबतींत. ताजें भाशण तुमी आयकूंक शकतले. ताणें स्किमी लोकांक खंय पावयल्या सगळ्या राज्यांनी. आनी आयज आमचे सगळे सत्तेर आमी भरपूर आमच्या राज्यान आयज आमी भारतीय जनता पार्टी आसा. तें कित्याक आसा? लोक तुका बेश्टे आयज तुका निवडून हाडिना. काम कोण बरें करता, इमानदारीन काम करता, 24/7 काम करता. आयज आमचो प्रायम मिनिस्टर त्या खातीर आयज लोक सगळे आयज BJPन आयज जॉयन जातात. त्या खातीर तशेंच आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत ताणें आयज 24/7 काम करीत आसा. एक यंग लीडर, यंग एंड डायनेमीक फर्स्ट CM आफ्टर स्टेटहूड वेन कंप्लीटेड 5 years आनी 5 वर्सां कंप्लीट केला. आणि आयज तो पयलो आमचो सभापती आसलो. आयज 5 वर्सां ताणें आपले चीफ मिनिस्टर म्हणून कंप्लीट केल्ले आसा आनी बरें काम करता. तसोच आमचो प्रेसिडेंट बाब तनावडेजी बरें काम करता. त्या खातीर लोकांक आयज गमलें की आयज कितें तर फुडें जावंक शकता, कोणाचें बरें जावंक शकता. जावन आमचे आयज आमचो मोदी सगळो म्हणटा म्हणजे 4 पिलर म्हणजे 4 खांबे. तो जाती आनी काती तशें कांय धर्माचेर वचना तो. पण हे कोण करता? ऑपोजिशन. तो म्हणटा म्हणजे 4 पिलर आसा. एक युवा शक्ती, नारी शक्ती, किसान शक्ती आणि गरीब कल्याण. हाजेर तो हें करून आपल्या मनान धरून आयज आमचो देश फुडें व्हेल्लो आसा. त्या खातीर सगळ्यांक खबर आहा की लास्ट इलेक्शन जालें, 3 राज्यांनी इलेक्शन जालें. आमचे छत्तीसगड, राजस्थान आणि आमचे मध्य प्रदेश. तेन्ना एक्झिट पोल कितें दाखयताले की BJP 50-50 एका राज्यान BJP येवंक शकता. पूण कितें जालें की एक्सरसायज ऑफ 50 प्रमुख. आयज हांगा कितले 50 प्रमुख आसा? आयज कितले 50 प्रमुख आसा? आमचे थोडे आसा. आतां आमी फुडें सरतले. त्या 50 प्रमुख म्हणजे त्या 50चो प्रमुख, 50चो ध्वनी. एक आमची तिजोरीचो एकूय आसता न्हू. आमी भुरग्यांक ल्हान भुरग्यांक कशें सांगतात ते 50 प्रमुख. ताजेर आमी काम फुडें करचें पडटलें. तुमकां सगळें आयज एस्पॅक्टीस जालें न्हू. ताका फुडें इनवॉल्व करचें पडटलें. त्या खातीर त्या 50 प्रमुख त्या राज्यांनी आयज आमी लँडस्लायड विक्ट्री आमी जिखलेले आसा. आयज आमचे काँग्रेस कॅन्डिडेट आमचो भाऊ गेल्लो आसा उत्तर गोंयान आनी सावथ गोवा आमची पद्मिनी देंपो आसा. दोनी बेस्ट कॅन्डिडेट. भाऊ आमचो 5 फावटी निवडून आयला, 5 times. आणि 3 फावटी तो मंत्री जालो, केंद्राचो मंत्री. आनी ताच्या काळान भरपूर काम केल्लें आसा. पूण आयज हो आमचो नॉर्थ गोवा इन्चार्ज, हातूंचो आमदार आनी कॅन्डिडेट ऑफ नॉर्थ गोवा, तो म्हणटा BJPन कांयच काम करूंक ना आनी तो खोटे उलयता. BJPन तर कांयच काम करूंक ना आनी भाऊ तर कांय डेव्हलपमेंट करूंक ना. ताका लोक कशे निवडून हाडटा 5 फावटी आनी 3 फावटी तो मंत्री जाल्यार ताका अभिमान कोण ना. वी शूड बी प्राउड ऑफ दिस मोमेंट. तो हें तांचे उलोवप करप येता. सगळे खोटे खूब बरोवंक शकता. आयज व्हायला तो हातूंचो आमदार फक्त लोकांक आश्वासन दिता. इज प्रॉमिसिंग द पीपल दॅट तो निवडून येतकच तो भरपूर काम करतलो. तो निवडून येतकच तो म्हणटा की भरपूर डेव्हलपमेंट जाल्लें आसा. सगळे म्हजे मंत्रीचे म्हजे फ्रेंड, CM म्हजे फ्रेंड करून धरून त्याचा CMान सांगला 20 मिटींग CMान दवर आसलो आमच्या मतदारसंघात. CMान स्पश्ट केल्लें आसा की हो मनीस फक्त उलयता आनी कांय करिना आनी तशें अशें कांयच ना म्हणून. लोकांक कन्फ्यूज करपाचे प्रयत्न खबर आसा तो एक वकील म्हणून. ते कितें ते कोर्टान चलता पूण आमच्या मतदारसंघात जायना. आयज लोकांक ते सफर जाता. सफर एवरी इज अ ब्रेकिंग न्यूज. कितें ना कितें प्रॉब्लम आसा कोणाकूच सोडिना. आपण म्हणटा बरोबर डेव्हलपमेंट करता. BJP कांयच करिना. BJP कामील म्हणटा. अरे BJP तर कामील आसले. तूं म्हाका एक सांग, आयज आमी 16 कॅथलीक MLAs आसात भारतीय जनता पार्टीन. आमी केन्ना कोणाक भेदभाव डिफरन्स करूंक ना. स्किमी सगळ्यांक पडले आसा.
आम्ही चर्चांक दिल्ले, टेम्पलान सगळे कामगार सांगून घेतले आमच्या भारतीय जनता पार्टी. आम्ही भारत देशात आणि आमचे सीएमान आलो मनोहरभाई पर्रीकर आसतना ताणें बी फायली क्लियर केल्ली आसा. आमचे गोंयचो आसा भरपूर आमी फंडींग केल्लें आसा. आतां एक्सपोजिशन आसा आमचे पीएम म्हणून 17 crore दिले आसा. बीजेपी तर कमी आसले आमकां फंडींग करपाचें केन्नाच ना. आमकां टिकट दिवपाचें ना. पूण हें तांचे उलोवप करप जाता. हें तांचे रोगदान आसा ते टू कन्फ्यूज द पीपल and to make all confusion and misinformation and misguide the people. Any which way, उलोवपाक आसा. पूण आतां फुडें आमचो नीलकंठ उलयतलो आमचो मंत्री. तुमकां आनी एक बार मातशें काम करुया. 7 तारखेक मातशें एकदम म्हत्वाचो दीस आसा. हें तुमी तुमचो वोट तुमी करतले कोणाक येतले वोट ते वोट कोणाक मोदी. आपलो भाव आसा दक्षिण गोंयचे डोनेशन येतले. पूण 100% कसलोच दुबाव ना. पूण आमी सगळे भायर सरून आमचे वोटींग 7 प्रॉमिस जातले 7 o'clock to 6 o'clock. आमी सगळ्या लोकांक भायर काडून सगळे आमी करतले तुमकां घेवन सगळ्या लोकांक भायर काडून 7 आमी 10 o'clock आमी वोटींग काबार करपाचें. कित्याक ते दीस कितें आसता गरमेचे दीस आसता. थोडे आमचे महिलांक आपली फॅमिलीक सांगोवपाक तांच्यांनी घरचे सगळे सांगूचें पडटा. थोडे भुरगे गेम घेवन येतले आणि पिकनीक असते सगळे करा ना करूया पूण वोटींग करून तेमी करा. आणि एक परिवारात एक शिस्त असता आणि ही शिस्त काही वर्सांनी जेन्ना हांवें ऑब्जर्व केली पयले 15 वर्सां पंचायत मेंबर जावन खंय तरी कोण आपयता कोण तरी खेळयता आनी कोण तरी धांवयता. ही काँग्रेसची चाल खूब कडेन आनी खूब फावटी आमी पयल्ली आसा. त्या खातीर एक शिस्त बरी आसा ही पार्टी. ती शिस्त खंय तरी एक परिवाराची आसा आनी खंय तरी सरकार प्रत्येकाचें दुख ह्या बीजेपी पार्टीचो सरकार समजता अशें काही गोष्टी ज्यो हांवें पळयल्ल्यो आसा. एक फक्त ह्या दिसांनी एक नवी चाल काँग्रेस आनी बाकीचे जे ऑपोनंट आहा पळय तेंच्यांनी सोशल मिडियाच्या माध्यमांतसून खंय तरी हाडलेली आसा. ते कितें म्हणटात आतां ह्या दिसांनी हांव बाप्पा बीजेपीन सगळ्यांक घेवन वचपाचो आसा अशी एक अफवा जाल्ली. ती आयज खरी घडल्या. आनी तेज्या पयलीं एक काँग्रेसीन चाल घडिल्ली आसा. तेंचे कार्यकर्ते तेंचे एक कोण लोकल लिडर तेंच्यांनी एक फक्त चाल मनान धरून ती सगळ्यांक सांगलेली आसा. चड करून ते बीजेपीचे कार्यकर्ते जे पयलींचे आसात आयज आमी नवे येयल्या तांकां फक्त चावयता की अरे तांकां हाडले मरे हांकां हाडले मरे. ही सगळी तेंची चाल आसा फक्त भडबड घालपाची. हांव फक्त सांगूंक सोदतां 2014 आनी 2019 मोदी सरकाराच्या फाटल्या उमेदवारा वांगडा हांव स्वता भोंवलो कार्यकर्त्यांक घेवन. आयजूय परत एकदां भोंवता ह्या 24 इलेक्शनाक. पूण फक्त इतलें सांगता की ते एक चाल तेंच्यांनी घडयल्या ती फक्त मना पिड्यार करपाची. जेन्ना 10 वर्सां मोदी सरकाराची सेंट्रलासून ते गोंयांत बसून स्टेटीक कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केला कितें आमच्या गोंयांत सरकार गोंय सरकाराक हेल्प केला तुमी पळयलें आसतलें. ते स्कीम म्हणू नाका बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी म्हणू नाका. आनी फक्त तेंचे मन पिड्यार करपाची चाल आसा की खंयचे तरी कार्यकर्त्यांक बीजेपीच्या खंय तरी म्हणा पळय म्हणटा येयले तांकां हाडले तुमकां हें करता जाल्यार तेंच्यांनी काकापूर जावपाचें ना. आमी असले चालीचेर खंय तरी मन दवरचें ना. आनी आमी येता त्या इलेक्शनाक एमपीच्या 2014 भाऊ श्रीपाद नायक हांकां भरघोस मतांनी नाशनाला विलेज आमची आमकां जरी जरी इतलें सांगलें जाल्यार हेच्या पयलीं आमी भाऊ वांगडा आसले हे फावटी भाऊ वांगडा आसतले आनी बीजेपीच्या सगळ्या लिडरांक कॅन्डिडेट तशें सगळे बीजेपीच्या पदाधिकाऱ्यांक आमी इतलें सांगता की नाशनलच्या वतीन तरी सतीश गोंयकर पंचायत मेंबर तुमकां भरघोस मतां दिवपाक खूब ट्राय करतलो आनी म्हाजे लोकूय तुमच्या वांगडा सरीत आसतले. हे 2 उतरां सांगून तुमकां देव बरें. जनता पार्टीचा अबकी बार 400 पार फिर एक बार मोदी सरकार भारतीय जनता पार्टीचा. तुम्ही पळयतात GNH.